नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. आयज सावन गोंयांत देशाचो सगळ्यात भव्य चित्रपट महोत्सव 56व्या भारतीय आंतरराष्ट्रीय महोत्सवाची सुरवात जाता. पयलेच खेपे ह्या चित्रपट महोत्सवाचो सभाघरांत उक्तावण सुवाळो आयोजीत करिनासतना सरकारान गोंयांत जावपी शिगमो आनी कार्निवाल कार्यावळी भशेन चित्रपट आनी गोंयच्या दायजाचो संदर्भ घेवन खासा इफ्फी संचलनाची कार्यावळ आंखल्या. हे संचलन पणजेच्या मनरिजवण संस्थेसावन सुरू जावन कला अकादमी हांगा सोंपतले. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल सांजे उसरा पणजेच्या इफ्फी महोत्सवाच्या साबार स्थळांक भेट दिवन थंयच्या तयारेची पळोवणी केली. पत्रकारांकडे उलयतना पयलेच खेपे कसलेच तरेचे पास दवरीत आसतना सगळ्या लोकां खातीर इफ्फी परडेच्या माध्यमांतल्यान उक्तावण सुवाळ्यात उपस्थित रावन शक्य आसतले आनी लोकांनी व्हडा प्रमाणात या चित्रपट महोत्सवाक प्रतिसाद दिवचो असो उलो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मारलो. मुझे लगता है कि पहली बार यानी गोवा में जितने सारे टूरिस्ट हैं, इंटरनेशनल और नेशनल गेस्ट हैं, उनके लिए कोई पास की जरूरत नहीं है. जो आके यहाँ पे इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का ओपनिंग सेरेमनी एंजॉय कर सकते हैं. इट इज इन नियर टू द ESG टू द कॉम्प्लेक्स विच इज द ग्राउंड इज ओपन फॉर ईच एंड एवरीवन. फर्स्ट टाइम इस पे फ्लोट परेड पे इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का इनॉग्रेट हो रहा है. फिल्म रिलेटेड, गोवन कल्चर रिलेटेड, गोवन फ्लोट, बाकी स्टेट के कॉर्पोरेट हाउसेस और फिल्म रिलेटेड हाउसेस के फ्लोट एंड फिल्म फैटर्निटी शो करेंगे. वो देखने के लिए सभी को मैं इनवाइट कर रहा हूँ. 20 तारीख से लेकर 28 तारीख तक कल 4 बजे इनॉग्रेशन होगा. वो इनॉग्रेशन देखने के लिए सभी आ जाए. ऑलमोस्ट 99% पूरा काम इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का हो गया. लेट अस एंजॉय द फिल्म फेस्टिवल फ्रॉम द 20th to 28th. I welcome each and everyone for the 56th International Film Festival, and tomorrow is the inauguration at around 4 p.m. Inauguration venue is an old GMC complex from the ESG to the Kala Akademi and open for all. Welcome one and all. राज्यात सुरू जावपी इफ्फी महोत्सवाच्या फाटभुंयेर पणजेत मानेस्तांच्या हजेरेन वेव्स फिल्म बाजाराचें उक्तावण जालें. कार्यावळीक म्हायती आनी वितरावण राज्यमंत्री एल मुरुगन, मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू, नामनेचे चित्रपट दिग्दर्शक शेखर कपूर तशेंच फामाद चित्रपट अभिनेते अनुपम खेर आनी मानेस्तांच्या हजेरीन हो उक्तावण सुवाळो जालो. कार्यावळीन उलोवप करतना मंत्री एल मुरुगन हांणी अंदू वर्सा इफ्फीचो फिल्म बाजार लोकां खातीर खासा आकर्षण थारतलो आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला ह्या फिल्म बाजारांत गरजेची सुदारणा करून हो बाजार भारत आनी संवसार मदलो एक म्हत्वाचो दुवो थारतलो अशें सांगलें. In this 19th edition of Waves Film Bazaar brings a significant expand of many dynamic marketplaces, strengthening its global footprint this year with a features such as here the co-production market, screen lighting lab, work in progress lab, weaving room, knowledge series. So various activities are going to take place from today onwards up to 24th of this month, this Waves Bazaar. बिहारात राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीचे फुडारी म्हूण संघटीत जनता दलाचे मुखेली नितीश कुमार हांणी 10वे फावट बिहारचे मुखेलमंत्री म्हूण आयज सोपूत घेतलो. बिहारचे राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हांणी तांकां पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो. पटनांतल्या गांधी मैदानाचेर आयोजीत ह्या सोपूत विधी सुवाळ्यात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह, केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा तशेंच लोकशाही आघाडीच्या हेर वरिश्ठ फुडाऱ्यांनी वांटो घेतलो. ह्या सुवाळ्यात मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांचे सयत 27 मंत्र्यांनी सोपूत घेतलो. भारतीय जनता पक्षाचे फुडारी विजय सिन्हा हांणी ह्या सुवाळ्यात वांटो घेतना बिहारच्या जनतेन राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीक दिल्ल्या घसघशीत भोवमतान लोकांचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला मुखेलमंत्री नितीश कुमार हांचेर आशिल्लो विश्वास दिसून येता अशें सांगलें. डबल इंजन की सरकार देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में जनता ने जनादेश दिया. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज गोंय राज्य ग्रामीण उदरनिर्वाह मोहिमेच्या शासकीय मंडळा सयत बसका केली. हे बसकेंत राज्यान आप मजत गट तशेंच उत्पादक गट आनी ग्रामीण उद्देगांक सशक्त करपाचेर चर्चा जाली.
त्या भायर आप मजत गटान तयार केल्ल्या उत्पादनांचे मार्केटिंग आणि ब्रँडिंगाची रणनीती लेगीत थारावपाक ह्या बसकेन चर्चा जाली। या आप मजत गटाच्या उत्पादनात वाढ करपा हेतान बँका कडल्यान रीण मेळोवपाची प्रक्रिया सुरळीत करपाचेर लेगीत ह्या बसकेन मंथन जालें। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी समाज माध्यमाचेर घातिल्ल्या संदेशान ह्या बसकेविशीं म्हायती दिल्या। आयज दोनापावलाच्या राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थानाच्या सभाघरांत भारतीय आंतरराष्ट्रीय विज्ञान महोत्सवाचो उक्तावण सुवाळो आयोजीत जालो। ह्या महोत्सवाचो मुखेल भाग 6 ते 9 डिसेंबर मजगतीं चंदीगडान आयोजीत करतले। उक्तावण सुवाळ्यान गोंय पुलिसाचे महासंचालक आलोक कुमार मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले। तशेंच हे कार्यावळींत पणजे लागसलच्या विद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी लेगीत वांटो घेतलो। विज्ञान हे आयच्या काळान मनशाच्या आयुष्याचो एक अविभाज्य भाग आसा। तेन्ना विज्ञानाचें शिक्षण घेवन काळासयत ह्या क्षेत्रांत जाल्ल्या विस्ताराविशीं विद्यार्थ्यांक ज्ञान आसप गरजेचें अशें मत पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांणी उक्तायलें। विज्ञान और कुछ नहीं है, कहाँ से शुरू हुआ है? यूनिवर्स को समझने की जो क्यूरियोसिटी है इंसान के अंदर, वही विज्ञान है। विज्ञान का आविष्कार इंसान ने नहीं किया है, हमने विज्ञान की खोज की। वी हैव नॉट इन्वेंटेड, वी हैव डिस्कवर्ड। दोनों में बहुत बड़ा फर्क है, क्योंकि विज्ञान तो इस ब्रह्मांड में समाहित है, इसमें इंक्लूडेड है। आप सोचिए, हजारों साल पहले इंसान जब इस तरह की बिल्डिंग्स नहीं थी हमारे पास, हम जंगल में रहते थे, खुले में रहते थे, टोटली अनप्रोटेक्टेड फ्रॉम द ravages of nature। लेकिन उस समय इंसान ने देखना शुरू किया इस ब्रह्मांड को, और वहीं से विज्ञान और फिलॉसफी की शुरुआत होती है। फिर धीरे धीरे इंसान ने साइंस की मदद से, अब सोचिए यहाँ पे इतने प्लांट लाइफ और एनिमल लाइफ है इस धरती पे, लाखों लाख स्पीसीज है, और उसमें से केवल इंसान ऐसा है जिसने साइंस की मदद से इंटरवीन किया है नॅचरल प्रोसेस। कितलीशींच वर्सां अडकून पडिल्ल्या सरवण कारापूरच्या नागरिकांचे खेळा मैदान उबारपाचें सपन नेट धरपाक लागला। आयज थळाव्या नागरिकांनी प्रशासनाचेर परत परत कागाळी करून घातिल्ल्या दबावाच्या आदाराचेर ह्या प्रस्तावित मैदानाचे सरकारी कर्मचाऱ्यांनी परत एक फावट सर्वेक्षण केले। ह्या वेळार थळाव्या नागरिकांसयत पंच वांगडी आनी थळावे आमदार प्रेमेंद्र शेट हजर आशिल्ले। थळाव्या लोकांनी हे मैदान जावचे खातीर केल्ल्या शिफारशीच्या आदाराचेर आयज जाल्ल्या सर्वेक्षणा उपरांत फुडली प्रक्रिया बेगोबेग करून कारापूरच्या तरणाट्यां खातीर हे मैदान तयार करून दितले अशें उतर आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी ह्या भागांतलो आसलेलो ग्रावंड जो आमी 21 घातलेलो आहा, आनी हो प्रोसेस करता आसतना तेजी सर्वे जावप ह्या उद्देशान ही सर्वे आयज प्लॅन केल्ली, आनी त्या उद्देशान आमी हांगासर येयल्ले। आनी जो विशय आसलो तो पॉयंट जे मार्क करपाक जाय ते आतां मार्किंग करपाचें काम आमी सुरू केल्लें आसा। थोडेशें क्लिनिंग काम आहा तें उरलेलें आहा तें करून 4 पॉयंट म्हणजे 4 जाग्यार वचून 4 पॉयंट जे आहा ते मार्क जातले, आनी ही टेंटेटिव्ह सर्वे आयज जातली। पूर्ण आहा न्हू ते सगळ्या ग्रामस्थांक सगळ्यांक घेवन, म्हणजे आतां आयचे शेजारीचे ग्रामस्थ। इतल्यान खबरापत्र हांगा सोंपता। परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।